सर कितें अशें आयकलां की MGP पयलींचो जो आमदार आशिल्लो तुमचो एका टायमार जाल्लो नरेश चावलान रेजिग्नेशन दिलां आनी तितून धवलीकराचेर वयल्यान एक प्रतिक्रिया बरयल्या की दे हॅव फेल्ड टू टेक द पार्टी फॉरवर्ड विथ लोकल्स एंड ऑल कितें एक्झॅक्टली एक म्हणजे म्हाका खूब वायट दिसता एक बरो कार्यकर्तो मगो पक्षाक सोडून गेलो ताणें प्रतिक्रिया कितें दिल्या तें अजून पसून म्हाका म्हजे कडेन पावना पूण तो जर खंयी बरें काम करपा खातीर दुसऱ्या पार्टीत जॉयन जाला कारण खूब जाण अशे ह्या पार्टींतल्यान त्या पार्टी ह्या दिसा महाराष्ट्रांत वचून सगळे कडेन जाल्ले आसा इवन काँग्रेसचे सोडून BJPीत आयल्या आनी ताजें जर बरें फ्युचर जें आसा तें ताका सदांच म्हज्यो शुभेच्छा आसतल्यो MGन अजून पसून ते एक्सेप्ट केलां की ना तेंय म्हाका खबर ना हांवें आतांच ती ब्रेकींग न्यूज आयकली पूण ताचे विशीं म्हाका आदर आसा ताचे विशीं म्हाका सदांच हांव ताचे विशीं बरेंच चिंततलो त्या बद्दल दुबाव ना आनी ताजे फुडल्या हें जें आसा कॅरियर इन पॉलिटिक्स वचून किंवा इतर एक्टिविटांत म्हजो सदांच ताका आशिर्वाद आसतलो म्हणजे आशिर्वाद म्हणजे आमी बरोबरचे आशिर्वाद दिवपाचो प्रश्न केन्ना पूण सदांच ताका म्हजे बरोबर ताचें स्थान आसतलें आनी ताणें म्हाका तेंको दिलो MGक तेंको दिलो पण तुमचे स्पेशली धवलीकर ब्रदरांचेर धवलीकराचेर घालप म्हणल्यार कितें सर एक्झॅक्टली तेजे एप्लिकेशन लेटरान बरयलेलें आसा की पार्टी फुडें व्हरपाक कितें आसा तेका आदली पार्टी फुडें वचना सर तेचे दॅट डिपेंड्स ऑन ऑल अदर पीपल ऑल्सो न्ही एकूच ढवळीकर कुटुंब किंवा ढवळीकर ब्रदर्स कॅनॉट टेक पार्टी अप तांणी प्रत्येकान काम करपा जाय पार्टी मुखार वतली पार्टी स्टॅग्नंट जाल्या ह्या बद्दल म्हाका कांय उलोवपाचें ना कारण पार्टी मुखार वतली जाल्यार सगळ्यांनी काम करपाक पूण तेजो हातभार कशो आशिल्लो सर सगळ्यांनी काम करपाक जाय म्हणटाले पार्टी जर मुखार वतली जाल्यार ताजें तोच अशें न्हय सगळ्यांनी काम करपाक पूण फाटल्या आतां तो ना अशें म्हणटा सो ताजेर हांव आतां कमेंट पूण फाटल्या दिसांनी तेणेंनी अशें दाखयलें की नॉर्थ गोवा हांव ताजेर कांय कमेंट मारूं शकना आतां हांव इतलेंच ताका शुयेश चिंतयता